पयले स्वातेर तुमकां देवाच्या आशिर्वादान खुशालकायेन बरोलो नातालांचो काळ हांव घेता. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. सगळ्यांक खूब न्ही सोदमोगाचो चडशी नातालांची परब खुशालकायेची परब. जेजू खरी खुशालकाय घेवन आयलो. तुम्ही जाणत जेन्ना जेजू गेल्या नोकरान चोपलो देवदूत साद्या कोंबड्या इन राखप्यांक दिसती पडलां सांगलें तुमकां खूब संतोशाची खबर हाडटा आनी हो संतोश सारक्या मनशा कुळाक भोगतलो. देखून आमी जेजूचे पाटलावता न्हय चोडे खुशालकायेन ही परब समोर उरता. ह्या समयांत खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक वांटता आनी आमी आमच्या ह्या दर उपरांतान निमाण्या 3 वर्सांनी वसलो आमचो चवथो मेळावो. आमी थारायले वर्साच्या वर्सा ही खुशालकाय कितें एका जम्याक वांटून 3 वर्सां आदीं आमी असलोच मेळावो कोणाक दोळ्यांनी दिसना, कानान आयकना, ताका लागून उलोवंक जायना, ताका आमी डेफ ब्लायंड म्हणटा. असलीं भुरगीं तरणाटी वाडलेलीं पर्यंत आसात ताका असलो जमो आमी साळगांवचे फिरगोशेन केलोलो. डेफ ब्लायंड, दोळ्यांनी दिसना, कानान आयकना आनी हाका उलोवंकूय सारकें जायना असले आमच्या भाव भयणी. त्या उपरांत 2 वर्सां आदीं आमी कोयत्यांत आमचे भाव भयणी कोण कोणीन आसात तांकां असलो मेळावो केलो. पोरूच्या वर्सा आमी आमच्या जाणट्या भावा भयणीक हो मेळावो केलो. हांगासरूच सादल्या गोंयांत आमच्या कारितासाची व्हराला थंय केलो आनी आमी अंदू थारायले आमच्या इगोर्सांनी कपेलांनी वावुरतात तांकां असलो मेळावो करून आमचें मन आसलें सगल्यांक आपोवंक. पूण सगल्यांक आपोवंक आमचे लागीं घडोना जालें. देखून एका प्रतिनिधीक तुमी जाणात जायत्या भासांचो वावर आमच्या इगोर्सांनी चलता. थोडी तुमी कोचेरीन वावुरतात, थोडी आमच्या यात्रिकांक जेवण रांदतात, दुसरे आमच्या सांतिस्तिनी सेवा करतात, थोडे आमचे भाव भयणी फोंड काडून आमच्या भाव भयणीक मातयेक लावपाक आदार दितात, थोडी आमच्या बागेनी गार्डनांनी आमचे कंपाउंड आसा आमची गोर साफ सफाई करतात. तांचे प्रतिनिधी आयज हांगासर तुमी आसात. तुमचे उद्देशी आमी होच आमचो हुस्को सगळ्या आमच्या इगोर्सांनी जिन्सां भासांचो वावर आनी सेवा करतात तांकां आमी पाठोवंक सोदता. म्हणटच आमच्या ह्या मेळाव्याचो हेतू न्हयच आमची नातालांची खुशालकाय वांटूंक पूण त्या सोम्याच्या वांगड्या सोबे आमचो हुस्को दाखोवप. तांच्या आवडांनी आमी तांच्या सांगात आसा. आमची दिसनासलेली आयकनासलेली भाव भयणांक जायत्या आव्हानांक फुडो करचो पडटा. तांच्या आव्हानांनी आमी आसा. हो कोणकोणीन आसा तांच्या कश्टांनी आमी वांटो घेता. तांकां सुटका मेळोवंक आमी वावरूंक सोदता म्हूण दाखोवंक. आनी देखून हो मेळावो खेरीत भाशेन न्हयच खुशालकायेची नातालांची खुशालकाय वांटूंक पूण तुमकां सांगूंक की जो वावर जी सेवा तुमी करतात ती चड मोलाची. आमी तुमकां दिनभास पवित्र सभा तुमकां दिनभासूंक सोदता. कित्याक तुमी वावरान पवित्र सभेच्या वावरान सेवेन आमकां इतलो सहकार दितात. आतांच ही मागण्याची रीत जाल्ली तेन्ना हांगासर जायत्यो वावराच्यो खुणा आमी देवाक भेटयल्यो. वेगळो वेगळो वावर तुमी करतात. आनी देखून आयज हांव वावरा वयर थोड्यो सुकुल्ल्यो चिंतनां तुमचे मुखार दवरूंक सोदता. 3 चिंतनां. पयले सुवातेर वावराची जबाबदारी. सगल्यांक आमकां आसा वावराची जबाबदारी. दुसरे सुवातेर वावराचें व्हडपण. कसलोय वावर जावं वावराक खेरीत मोल आसा वावराच्या. आनी तिसरे सुवातेर वावराचें बाग्योतपण. तो मागीर वाव कसलोय जावं न्हयच आमच्या इगोर्सांनी आमी करता, आमच्या घरांत करता, आमच्या वाड्यार करता, आमच्या कोचेरींनी करता, आमच्या ऑफिसांनी करता. पयले सुवातेर वावराची जबाबदारी. आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकान जेनेसीस वाचता कोण भाशेन देव वावरून हो संवसार रचता. उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां सांगता एक दिसा देवान अमकें अमकें केलें आनी सगलें केल्या उपरांत तें बरें म्हूण पळयलें आनी निमाण्या दिसा देवान विसव घेतलो म्हूण सांगता उत्पत्तीचें पुस्तक. पूण तें रचतोच ही सगळीच श्रेश्ठी रचना देवान आमच्या हातांनी घाली, मनशांच्या हातांनी घाली. आमी
ती अदीक सुदरावंक ताची उदरगत करूंक ती अदीक बरी करूंक म्हणटच उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां आसता तर देव काम करता. ह्या श्रिश्टी देवाच्या वावराचो फळ. देव गॉड वर्क्स, देव वावर करता. जेजू आपल्या शिसा लागीं उलयताना तो अशें म्हणटालो, म्हजो बाप वावर करता आनी हांव ताका पळयता आनी हांवूय वावर करता. जेजून आपल्या जिवितांत वावर केलो. आमी निमाण्या आयतारा दीस नाझारेतच्या पवित्र घोराब्याची बरो समोरंभल्या होली फॅमिली. घोराब्याचो त्या पवित्र घोराब्याचो एक बावडी वावर करपी घेवन जुसे थोवयाचें काम करतालो, गो कसप करचें काम करतालो. आपले पोतीनी आंकवार मारी पुसनान आदार दितालो आसतलो. आंकवार मारी काम करताली, वावर करताली. आनी आमी जाणून ताचो पोतूय घरा आसतना आपल्या आवय बापायक आदार दितालो. जेजू वावर पवित्र घोराब्याचे बांगडी वावर करताले. आनी देखून आमच्या वावरा उदेशी देवान आमच्या मनशाच्या हातांनी घालिल्ली आमी जबाबदारी चलयता. वावराची जबाबदारी कसलोय वावर जावं. आमी वावर करता न्हयच आमकां पगार मेळटले म्हूण पगार गरजेची, आमकां जाय सॅलरी गरजेची. हांव वावर करता न्हयच म्हजे फॅमिलीचें उदार पसण करूं तेंय गरजेचें. पूण आमच्या वावरा उदेशी आमी समाजाची आनी पवित्र सभेची सेवा करता. हें गोठ मनान दवरप गरजेचें. म्हाका जबाबदारी आसा. हांव वावर करता मागीर कसलोय जावं, पुसनाचो वावर, साफ सफाई, कचेरी, सांकिस्तीन, फोण काडपाचो. हांव म्हज्या वावरा उदेशी न्हयच म्हाका पगार मेळून घेता, न्हयच म्हजे फॅमिलीचें उदार पोसण सोदता, पूण हांव समाजाची आनी पवित्र सभेची सेवा करता. आनी देखून म्हाका वावरा वयर जबाबदारी आसा. जे भाशेन देव वावर करता, जेजून वावर केलो, पवित्र घोराब्याचे वांगडे काम केलें. हांव वावर करता तेन्ना म्हज्या वावरा उदेशी कसलोय तो वावर जावं, हांव न्हयच म्हज्या बरेपणान, म्हजे फॅमिलीचे उदार पोसणान, पूण आख्खे पवित्र सभेच्या बरेपणान समाजाच्या उदरगतीक हांव वावर करता. दुसरे सुवातेर वावराचें व्हडपण उत्पत्तीच्या पुस्तक आमकां सांगता की देवान आमकां मनशाक रचतना दादलो बायल केली, पूण आपल्या सारक्याची केली, आपले सुरोबायेची केली. आमी एक एकलो देवाचो उपकार. आनी देखून जो वावर आमी करता त्या वावराक आमचें मोल येता. वावर व्हडलो सकयल कोणें आमी चिंतचें कोण बसून पेनान बरयतात ताचो वावर व्हडलो, हांव शेतान खटता जाल्यार म्हजो वावर हलको, हें कोणेंच चिंतचें न्हय. वावर सगलो बरो. वावराक आमचें मोल येता, मनशाचें मोल येता. आमी एक एकलो देवाचे उपकार जावन आसा. आनी देखून हांव वावर करता तो मागीर बसून बरोवपाचो जाय, उजनान रांदपाचो जाय, शेतान खणपाचो जाय, ऑफिसान करपाचो जाय, वावराक म्हजें मोल येता. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता, एग्जांपल दिता. आमच्या फिरगोजांनी फेस्तां जातात न्हू, गोबेलांनी गोरजांनी फेस्तां जातात. आतां आमी जोपर वांटिना. म्हज्या भुरगेपणान रेजीस बांदताले ऑलिंपीकचे, जाणा तुमी. आतां सदांच बांदतात जाल्यार नको, पूण समजुया तुमचे एक गोरजेन गोपेलान फेस्त आसा आनी फेस्त जाताना पुरसांव भितर सरतना आमकां कोणें रेजीस दी. तो मागीर जेजूचो जाय घेवन सुद्दां आमी कितें करता, कुमाव घेता न्हय, बोल्सान घालता, घरा वता. कोणें म्हाका दिला तो हांव कोंपऱ्यान वचप न्हू, कोण तरी दिता तोंडाटी हात कोण आसा. पूण समजुया त्याच फेस्ताच्या समयार तुमकां तुमचो पादवीकार आपयत आनी म्हाका नांव काडून फ्रांसीस, मारिया, जुआंव तुमकां हांव रेजीस दीत. त्या रेजिस्टाक तुमी मोल अदीक मोल दितल्यात की ना? कित्याक पादवीकारान म्हाका आपयला, नांवान आपयला. तो रेजीस तोच फेस्ताच्या इगोर्जेच्या दारार म्हाका कोणें दिल्लो, हांवें मोगान वचूं, पूण आतां पादवीकारान म्हाका आपयला, म्हाका नांवान उलोवप घाला, रेजीस दिला. तोच रेजीस, पूण ताका अदीक मोल दितल्यात की ना? कित्याक मोल दिता? पादवीकारान दिला. रेजीस तोच, पादवीकारान दिला. पूण समजुया तुमकां बिशप आपयत, बिशप सिमांव आपयत, हांव आपयत बिस्पाच्या दारार, आनी तोच जेजूचो बागेवन जेजूचो सायबिणीचो रेजीस दीत, ताका तुमी अदीक मोल दितले? अरे बिस्पान आपयलो, रेजीस तोच, पूण त्या रेजिस्टाक दुबावरीत सायबिणीचें
घेवन जेजूचो उगडास पूण तो कोणें दिला म्हाका विस्वान दिला पूण समज ह्या पापसायक बी हांव गोंयांत पावलो आनी त्या समयार थोड्यान तुमकां आपयली आनी तोच रेजीस दिलो तें मोल दितल्यार तुमी कोणें दिला तो तुमकां पापसायबान तोच रेजीस इगोजेच्या दारार एका तरणाट्यान दिलोलो पापीगारान आपूण नांव काडून दिलोलो विस्वान आपूण हाडून दिलोलो पाप साहेबान हातान दिलोलो त्या रेजीसाक कोणाचें मोल आयलें त्या मनशाचें खंयचोय भाव जावं जेन्ना आमी कोत्ता त्या भावराक आमचें मनशाचें हांव देवा सारको हांव ग्रेस जावं गरीब जावं कुडीन गोठ जावं कुडीन अस्कोत जावं दादलो जावं बायल जावं तरणाटो जावं जाणटो जावं हांव देवाचो उपकार जेन्ना हांव वावर करता त्या वावराक म्हजें मोल येता म्हजें अडपण येता देखून कोणेच कितेंच लोटचें न्हय आमचे मदें उदी करून गोंयच्या समाजान जायते फावटी अशें आसा आमच्या मनान तो वावर सवना जायते फावटी म्हळ्यार तूं तो वावर कोत्ताय कामदार ना वावराक आमचें अडपण येता पूण आमी हें करतले जाल्यार आमकां एक इनोदर आसूंक गरजेची देव वावर कोत्ता जेन्ना हांव वावर कोत्ता म्हजें मोल त्या वावराक येता एक फावटी खंय बिशप पयलेच फावटी ताका बिस्प कसो नेमलोलो आनी ताची नेमणूक केन्ना ज्या दोन प्रांताचो बिस्प ताका नेमलो तो दोन प्रांतूय नवो आसलो न्यू डायसिस आनी तुमी जाणा ताका दोन प्रांतान एके दियोसेसीन एक मुखेल इगोर्ज आसा ताका कितें म्हणटा आमी एक मुखेल इगोर्ज आसा दोन प्रांतान आमची गोंयची मुखेल इगोर्ज खंयची ताका कितें म्हणटा आमी हांगाच चड पयस ना ती कॅथेड्रल म्हणटा मा इगोर्ज न्हू आमचें कॅथेड्रल आसा थंय ताका आमी मा इगोर्ज ती बिस्पाची इगोर्ज म्हणटा म्हणटच तो नवोच बिस्प नवोच दोन प्रांत मा इगोर्ज नासलेली म्हणटच ताणें ताचो पयलो हुस्को आसलो आपल्या दोन प्रांतांनी ही नवी व्हडली इगोर्ज बांदूंक ताणें सुरू केलें खंय आनी जायत्या भासांचो भाव चलतालो आनी एक दीस त्या बिस्पाचो कोण आसले नवो बिस्प कामदार हो कोण आसले आनी एक दीस दनपारच्या वताच्या बारार तो बिस्प बेश्टें पॅन्ट शर्ट घालून सादी आंगवस्त्रां घालून आपल्या वावराड्याक भेट करून गेलो आनी जायत्या भासांचो भाव चलतालो तो पयलो गेलो थोडे गवणे म्हणटात न्हू मेसन म्हणटा आमी गवळी ते फातोर्त आसताले खंय वताच्या बारार फातोर्त आसताले तो बिशप थंय गेलो ते रोखलो आसले तो बिशप म्हूण ताका विचारलें आनी तुमी कितें करतात तांणी सांगलें की आमी फातोर्त आसता एकदम निबोर फातोर वताच्या बारार आमी थकल्या पूण आमचे बायलेक लागून भुरग्यांक लागून हो वावर करचो पडटा आमी वाज आयले आमकां बीन वताले न्हू उर्बेक वावर करिनासले तांचे आयकून उपरांत तो मुखार गेलो आनी कोण थोय कार्पेंटर थोडे मोदेर चिंत्ताले तेय थकलेले विश्वान तांकां विचारलें आनी तुमी कितें करतात तें सांगलें तुका दिसना आमी हें मोदेर चिंत्ता बरें न्ही हें मोदेर एकदम निबोर मोदेर तो वावर करून आमी थकले तेच भाशेन तिरग वताले निमाणो खंय बिशप ते थोडे कुंजात मारताले भितर आसले कोणटाले मातयेन मेळे जाल्ले कामान बुडलेले ताच्या एकल्याक विचारलें आनी तुमी कितें करतात आनी ताणें सांगलें की आमी हांगा एक व्हडली मा इगोर्ज येवपाची आसा ते इगोर्जेची आमी कुंजात घालता हांगासर एक व्हडली इगोर्ज येवपाची आसा ती इगोर्जेची आमी कुंजात घालता ते सगळे उलोदीक थकलेले भितर आसलेले मातयेन रेबान मेळे जाल्ले घामेलेले थकलेले पूण तो वावर करतना कुंजानीचो जो वावर कोणाक दिसलो ना आमचे बिल्डिंगाची कुंजात थंय आतां दिसती पर्यंत पडना पूण तो सादो हांव गोड मेळेपणाचो वावर करतना ताची नदर ही व्हडली इगोर्ज आमी कुंजात घालता हें आमकां गरजेचें आमी आमच्या इगोर्जांनी तुमी जायत्या भासांची सेवा करतात कचेरीन गार्डनान कुजनान सेमितेरीन फोंड काडून साफ सफाई करून इगोर्ज याज्ञिकाचें घर फिरगोस घर नितळ सांबाळून पूण हें करतना तुमी चिंतूंक जाय ह्या होत्या पापीकाराची सेवा करिना तुमी पवित्र सभेची सेवा करता पवित्र सभा म्हळ्यार जेजूची जिवी इगोर्ज इनोदर आमकां आसूं हांव एक सादो वावर करता जाय
घोडे केन्ना पातिकाराची झोपाटी पडटा घोडेक लोकूय केन्ना टिका करतात जाल्यार पूण हांव वावर करता तो उंच मोलाचो पवित्र सभेचो जेजू पवित्र सभेचे मस्तो आमी तिचे सांदे आमच्या वावराक व्हडपण आसा आनी तिसरे सुवातेर आमच्या वावराक न्हंयच मोल आसा वावराक व्हडपण आसा पूण आमचो वावर भाग्यवंतपणाचो एक उपाय तुम्ही जाणात भाग्यवंत पावलो एफेसकाराक बरोवन सुरवातेकूच अशें म्हणटा देवाक आमच्या सुरगीच्या बापाक वाखाणणी कित्याक संवसार रोजचे आमी ताणें आमकां विचून काडल्या कितें करूं निश्कळो पवित्र आनी मोगान भरलेली जावं संवसार रोजचे आमी ताणें आमकां एक एकल्याक विचून काडल्या आमच्या पवित्र स्थाना उदेशी ताणें आमकां विचून काडल्या आमी जेजूचे फाटलावदार जाल्यार बेश्टे बाय चान्स न्हय देवान आमकां संवसार रोजचे आमी विचून आनी आमच्या बावतिजमा उदेशी आमी जेजूचे कुडीचे सांदे चिपे सांदे भाग्यवंत पावलो कोरिंतकारांक बरोवन रोमकारांक बरोवन म्हणटा तुमी नवडत तुमी एक एकलो जेजूचे कुडीचो सांदो आनी आमी सांगाती एकामेकाचे सांदे आनी जेजू कुडीचे मस्तो जेन्ना आमी ताचे सांदे वावर करता आमी पवित्र सभेचे वांगडी कशें वावर करता आमच्या वावरा उदेशी आमी भाग्यवंत जाता आमच्यो फामिली भाग्यवंत करता आमचे समुदाय आमची फिरगोजेची पवित्र सभा आमच्या वावरा उदेशी भाग्यवंत जावं ही धरून गरजेची कसलोय वावर जावं म्हज्या वावरा उदेशी न्हयच हांव भाग्यवंत जाता न्हयच म्हज्या घोराब्याक भाग्यवंत करता म्हजे फिरगोजेन म्हज्या वाड्यान भाग्यवंतपणाचें वातावरण हांव घट करता एक खंय ब्रादर आसलो तुमी जाणात म्हत्वाची संस्था आसा न्हय आमचे जेजुईत पाद्री आसा सालेशियन आसता पालोदीन आसा एसपीडी आसा तो पद्दत तुमी न्हय आनी त्या संस्थांनी थोडे बांगडी पाद्री जावन आसा थोडे बांगडी ब्रादर म्हूण आसता आतां थोडे उणे जाले पूण आदी ब्रादर म्हूण आसताले ते पाद्री जायनासले सादो वावर करताले आनी एक फावट खंय एक संस्थेन एक ब्रादर आसलेलो ताणें आख्खें जिवीत भर सूय सूत घेवन आपल्या सांगाती पाद्रींची सेवा केली तांचे आंगोस्तां शिवून तांचे कपडे भिजतात तेन्ना ते सारके करून सद्दां सूय सूत घेवन आपलें आख्खें जिवीत चाललेलें आनी हो ब्रादर सारके पिरायेक पावलो या कम वेलकम तुमचें स्वागत या म्हाका दिसता जायते तुमी पयलेच फावट ह्या घरा पावल्या ह्या घरा कितलीं जाणां पयलेच फावट आयल्यात पयलेच फावट जायते जाणां बरें जालें येवन तुमी हे आमचे गोंयचे पवित्र सभेचें गोंय भाग्यवंत सुजेबाजाच्या नांवान सुरू केलां भाग्यवंत सुजेबाजाचे ओथमीक नवसरणेचें केंद्र सेंट जोझफ स्पिरिच्युअल रिन्यूअल सेंटर तुमी आयल्यात पूण आमी खुशाल म्हणून हांव तुमकां सांगतालो तसो ब्रादर आख्खें जिवीत भर दुसऱ्या आपल्या सांगात्यांची आंगोस्त्रां शिवून कितें भिजलें जाल्यार करून इगोर्जेचे आल्ताराचे तुवाले करून स्वता सूय सूत घेवन सारकेले आतां जाणलो जाल्लो आनी एक दीस ताका पिडा जावन तो मरणाचे तोणीक पावलो त्याच्या समुदायाच्या वांगड्याक बोमले आतां ब्रादर मरणाचे तोणीर पावला सगळें कांय जालें खंय आनी जेन्ना ताच्या वडिलान ताचे खाटीचो भोवती ताचेर दिश्ट घाली ताका दिसलें खंय हो ब्रादर कितें तरी वागता इट लुक्स लायक ही वॉन्ट्स समथींग ताका विचारलें खंय ब्रादर तुका खुरीस जाय जेजूचो खुरीस हातान घेवंक सोदताय ताचे लागीं उलोवंक जायनासलें ताणें खुणा करून सांगलें खंय ना नाका खुरीस ना दुसऱ्या एका सांगात्यान ताका विचारलें ब्रादर तूं सदांच तेल सोदतालोय तुका रोजाराचें कोंत जाय तुज्या हातांनी ताणें खुणा काडून सांगलें खंय नाका ताणें तिसऱ्यान विचारलें ब्रादर तुका पवित्र पुस्तक बायबल जाय बायबल तुज्या सांगात्या जाय निमाण्या घोडयां बायबल जाय ताणें कोणा करून सांगलें खंय ना नाका बायबल नाका तेन्ना ताच्या वडिलाक उगडास आयलो खंय ताणें आपल्या आख्खें जिवीत भर सूय सूत घेवन वावर करून दुसऱ्याची सेवा केल्या म्हणून ताका आपल्या वावराचें हातयार घेवन बापाशी वचूंक जाय ताका विचारलें खंय ब्रादर तुका तुजी सूय सूत जाय ताणें आस्तें तोंड करून सांगलें वय म्हाका म्हजी सूय सूत जाय
सुईसूद घेवन वावर सारको वावर करून सेवा करून तो भाग्यवन जावन गेलो. दुसऱ्याक भाग्यवनपणाची वाट दाखयलेली. आतां हेच आपले वावराचे आनी भाग्यवनपणाचे हातयार घेवन तो बापा सकशें वचूंक सोदता. तुमचो वावरान थोड्यो खुणा तुमी पेटयल्यात, पेन आनी कितें कितें पांडुलो, ती भाग्यवनपणाची हातयारां. साद्या वावराची हातयारां पूण भाग्यवनपणाची हातयारां. जेन्ना तुमी तो वाव जबाबदारी विस्वाशीपणी आस्त्या तोंडान उर्बेन करतात, त्या वावराचें व्हडपण वळखतात, त्या वावरा उद्देशी तुमी पवित्र सभेची सेवा आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरतात म्हूण वळखतात, तेन्ना त्या वावरा उद्देशी तुमी भाग्यवान जातात. आमकां भाग्यवान करतात, पवित्र सभेक भाग्यवान करतात. आनी देखून आयज गरीब भाशेन तुमकां आमी आपयल्यात, तुमकां दिन वाचूं, तुमच्या वावरा खातीर तुमकां शबासकी दिवं. तुमचे उद्देश होच शबासकेचो निरोप सगळ्या तुमच्या बरोबर वावुरतल्या सगळ्यांक आपोवन आमचे लागीं पडोवंक ना. एक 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 भशेंतलो योग प्रतिनिधी आमी आपयला, पूण तुमचे उद्देशी सगळ्यांक हो निरोप पाठोवन की तुमचो वावर आमकां चड गरजेचो. तुमच्या वावरा खातीर आमी तुमकां दिनवाशी. तुमच्या वावरा उद्देशी तुमी पवित्र सभेची सेवा करतात, समाजा खातीर वावुरतात आनी भाग्यवनपणाच्या बाकापणान तुमी वचूं नाका. आनी देखून जो वावर करतात तुमी उदारपणान करून एक निमाणी काणी सांगून तुमकां सोंपयता. ह्यो बेकारी आसूं, एकदम गरीब तो पिंजलेल्या वस्त्रां घालून सदां वीक मागतालो आनी त्याचे कोट्टेन कोणूय थोडे तांदूळाचे थोडे गोटे कितें पयशे उडयताले वीक मागतालो. जायते फावटी कांय पडो नासले, सारकें जेविनासतना न्हिदूंक येतालो. पूण एक दीस ताका कळ्ळें खंय थंयसरलो राजा त्या वखदान येवपाचो आसा. घोड्यार बसून राजा येवपाचो म्हूण ताका कळ्ळें आनी तो खुशाल जालो. राजा येता जाल्यार हांव म्हजी कोट्टी दाखयतलो, म्हजो हात राजा कितें तरी दान दितलो. खुशालकायेन तयार जालो. ज्या वखदान राजा वचपाचो आसलो थंय रस्त्यार येवन आपली कोट्टी घेवन वीक मागूंक बसलो. आनी राजा घोड्यार बसून आयलो तेन्ना ताणें आपलो हात पातयलो आनी तो रावतालो. राजा आपल्या हातान कितें घालतलो पूण तो सारको डिजापॉयंट जालो. राजान कितें केलें, राजान ताच्या हातान कितें घालचे सुवातेर राजान ताचे लागीं वीक मागली, आपलो हात पातयलो. हांवें म्हजो हात पातयलो, हांव रावतालो, राजा म्हज्या हातान कितें घालतलो. राजा आपलो हात आपले कोट्टेन पयले खंय आनी 3 गोटे काडले खंय तांदळाचे आनी राजाच्या हातान घातले. 3 सुकले समजलें. तांदळाचे 3 गोटे ग्रेन्स काडले पळय राजाच्या हातान. ग्राजिंगली तोंड माकडें करून, कित्याक तो रावतालो राजा कितें दितलो. राजाच भिकारी कहो म्हजे लागीं मागता. 3 काडून नाकान घाले. पूण राजान मुखार वेशाक ताचे कोट्टेन कितें उडयलें. राजा मुखार पोतसो वेगळे वेगळे पळोवन गेलो. कोट्टेन राजान कितें घालां. राजान 3 भांगाराचे कोणे ताचे कोट्टेन घाले. ताणें 3 तांदळाचे कोणे तोंड माकडें करून घालेले. राजान 3 भांगाराचे कोणे ताचे कोट्टेन उडोवन मुखार घाले. मागीर तो मातेर पडूंक लागलो. अरे पिसो कोट्टेन कितले तांदळाचे कोणे हाडले आनी सगळीच कोट्टी राजाक दिवन घातली. म्हाका कितले भांगाराचे कोणे मेळटले आसले. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता. देव उदारपणान दितल्या मनशाचो मोग करता. गॉड लव्स अ चीयरफुल गिवर. हांव हात सुदोळ करून उर्बेन आस्त्या तोंडान म्हजो वावर करीन जाल्यार देव आमच्या कोट्ट्यांनी आमी कोट्ट्यो घेवन भोंवना जाय, पूण आमकां जिविताची कोट्टी आसा. आमच्या जिवितान देव जायते भांगाराचे कोणे उडयतलो. ज्या उदारपणान आस्त्या तोंडान उर्बेन हांव म्हजो वावर करता, त्याच मापान देव आमच्या जिवितान आपली देणी ओततो. म्हजें निमाणें उतर तुमकां तुमी जाणवता. आमचो संपलेलो बाब साहेब फ्रांसीस बाब साहेब, ताका श्रिस्तीचो व्हडलो हुस्को आसलो.
ताणें आमकां मनशाक म्हणून उगडास केलो की आमी शिस्तीचो सत्यानाश केलो। आमी उदरगतीच्या नांवान आमी श्रिस्तीचो सत्यानाश केला। आमच्या उदक आसा, न्हंय आसा, दोरी आसा, थंय आमी गार्बेज उडोवन, आमची झाडां कातरून, आमचे दोंगर कातरून आमी श्रिस्तीचें निसंतण केलां म्हूण आमच्या बापसाहेबान आमकां उगडास आनी आमकां सांगलां की आमी श्रिस्तीचो सांबाळ करिना जाल्यार कित्याक श्रिस्ती आमचें सगळ्यांचें सामान्य घर, ती सांबाळून सफाय सुफाय, देवान दिल्ल्यो नदी, देवान दिल्लीं झाडां पेडां, देवान दिल्लीं सुकणीं सावजां, तें आमचे भाशेन आमचें घर तें। आनी हांव म्हज्या घराचो विद्वास करीन जाल्यार हांव म्हजोच विद्वास करता। आनी देखून तुमच्या वावरा उद्देशी श्रिस्ती सगळें हुस्को दाखोव। हांव सिग्नारीन शिकतालो तेन्ना एक जाणटो जेजुईत पाद्री आसलो, तो आमी भुरगे खेळटाना तो भायल्यान येतालो आनी आमी कितें उडयता तें एकठांय करतालो आनी आमकां सांगतालो आखे श्रिस्तीक तुमची डास्टबीन करिना, डोंट मेक द होल अर्थ युअर डास्टबीन। आमी श्रिस्ती सांबाळून तुमी जाय ती सफाय सुफाय करता। देवान हें सोबीत गोंय आमच्या हातांनी घाला, झाडां पेडांचो मोग करून, नितळकाय सांबाळून, श्रिस्ती एक डास्टबीन करिना जावं तुमी जाय तें करतात म्हूण हांव जाणा। देखून तुमकां हांव शाबासकी दिवचो। हें मन आमच्या एका घरान, आमच्या वाड्यान, आमचे फिरकोचेन की श्रिस्ती हें आमचें सगळ्यांचें घर। जे भाशेन हांव म्हजें घर नितळ सांबाळटा, म्हज्या घराचो कचरो नदीन व्हरून उडयता, म्हजें प्लास्टीक बॅग व्हरून खंयसरूय दवरता, हें सारकें ना। ती देवान दिलोच। देखून आनी एक फावटी तुमकां सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो नातालांचो काळ शांतीन भरलेले नवे वर्स हांव येताना तुमच्या वावरा खातीर हांव तुमकां दिवं आमच्या आदारी बिस्पा प्रभू हांगासर आमचे एपिस्कोपल विकार आसा, डीन आसा, कारितासाचो वडील फादर मॅवरीक, निमाणी 4 वर्सां तो फादर सावियो, फादर वॉल्टर, सिस्टरी, तांचे सहकारी आमकां हे मेळावे मांडून हाडूंक आदार दिता। तुमकां सगळ्यांक तांच्या सांगता गोंयचे पवित्र सभेच्या नांवान तुमच्या वावरा खातीर हांव दीन वाचता आनी हो वावर अदीक जबाबदारेन आमी सगळीं करुया। वावराचें व्हडपण ओळखून घेवया। आमच्या वावरा उद्देश आमी बाग्यांक जाता, पवित्र सभेक बाग्यांक करता, समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरता म्हूण ओळखून आनी खरी भाशेन आमचो भाव करतना श्रिस्ती सभेक आमचो हुस्को दाखोव। श्रिस्ती आमचें देवान दिल्लें सामान्य घर, ताचो सांबाळ करूंक आनीकूय कितें पावलां मारूंक जातात जाल्यार मारूया। सगळ्यांक तुमकां खुशालकायेन भरलेलो दीस हांव दिता। देव बरें करूं। देव बरें करूं।